तू गोमकाक, आयज तू मल्लीनाथ, आयज तू ब्राह्मण, आयज तू वाटारो, आयज तू पूर्वजांचो देव, आयज तू गांवचो देव, आयज तू पिसळू, आयज तू रामपुरीस, आयज तू कांतावीन, आयज तू कार्यकान, आयज तू वनदेवती, आयज तू महालक्ष्मी, आयज तू सुवाचो मार, आयज तू साकोळ्यो, आयज तू फिरग्योस, आयज तू दाड, आयज तू पावलीस, आयज तू मच्छिनाथ, आयज तू सिमेचो देवचार, आयज तू पंचपुरयेचो देव, आयज तू मानाचो गुरु, पंटिश्टाचे एकची म्हणून करून वर्साचो भोवमान आहा तो बरे भाशेन करून घेवचे आनी सगळ्यांचे कल्याण. ह्या धालामुळे एक वर्साचो आमचो सामको हे जाल्लो सीन भागता सगळ्या जाणांक आमकां एकत्र येवन पळोवंक मेळटा. आणि हो जो धालो आसा तो आमच्या जाणट्यांनी पयलीं सुद्दां करून दवरलेलो आसा आनी हो धालाचो उत्सव आज आमी एकत्र करता तेन्ना हें समाधान मेळटा. हें समाधान मेळोवपाची एकमेव जागा म्हणजे धालो. नाटकुले मातशे थोडेशे बसयता तें करता आनी आमी 5 दीस आमी फुगडी घालता, मडक्यो करता, मोर करता, मानशेदार करता. मागीर आमी 5वे रातीक आमी न्हवऱ्या व्हंकलेचें लग्न करता. जशें समाजान कितें चलता न्हू तितलें आमी ह्या धालांक दाखयता.